भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या वांजेल जावन काडिल्लो ध्येय जावन आसा. जुवांचो वांजेल अध्याय 8 वळ 30 आनी 6. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजून सांगिल्ल्या थोड्या उतरां पैकी थोडी महत्वाची उतरां जावन आसात. थोडे चड आमकां लागू जाता. कशें जेजून सांगलां हांवूच वाट सत आनी जिवीत. तशेंच आज सांगिल्लीं ती उतरां जावन आसात. मनशा पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार खंडीत जावन तुमकां सुटका मेळटली. ग्रीक भाशेन असो अर्थ जावन आसा एओतेरोन या एओतेरोस. एओतेरोस म्हळ्यार मोगाचें लिबरेट इंग्लिशांत आमी सांगता. ताचे एक्झेम्प्ट फ्रॉम लायबिलिटी. तशें म्हळ्यार आमी केल्लें देवें आसा तें बाकी आसा तें दिजय म्हणून ना. आमी कितें फारीक करीत तें पाटी दिजय म्हणून ना. तातूंत जावन सुटका आमकां जेजून दिल्या. खंडीत जावन मोगाचेनो जेजून ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं जिवंतपणा वरवीं आमकां सर्व आमच्या पातकां धांवन सुटका दिल्या आनी आमकां गुलामपणांतलें सोडयलां. हर एकलो मनीस कोण पातक करता म्हणटा सुमी तो गुलाम जाता. पातकाचो तो गुलाम जाता आनी पातक ताका नश्ट कर सोडटा. जिविता धांवन पयस करता. तर मोगाचेनो सोम्या थंय पातयेवन आमी ती सोडवण सोडीसय. जेजू आमकां सांगता मनशा पुतान केल्ली ती सोडवण तुज्या मोतींत आसूं दी. तूं ती सोडवण जाणा आसा आनी ती सोडवण तुका मेळटली. खंडीत जावन मोगाचेनो कोण जेजूचेर पातयेता ताच्या सोडवणेचेर पातयेता खंडीत जावन ताका सुटका मेळटा. त्या देखून
जेजून आमकां पातकां दावनच न्ही आमकां ससणीक मोरना थावनी सुटका दिल्या. सैतानाच्या हातांत आसल्या आमकां सैतानाच्या अधीन दावन सुटका दिल्या. तर जेजूक आमी सदांच अर्गां दिसय. जेजून वांजेल सुरू करता आसतना पब्लीक मिनिस्ट्री सुरू करता आसतना ताची उतरां जावन आसात. पश्चाताप करा, सर्गींचें राज लागीं पावलां. हर एकलो मनीस पातक करता तो पातकाचो गुलाम जाता. त्या देखून ताका सुटका मेळा जाय जाल्यार ताणें पश्चाताप करी जायस. मोगाच्यान जेजून आमकां ही सडवण सलिसायेन करून दिल्या. आमी ताचे खातीर घाम पिळे जाय म्हणून ना, कश्ट काडी जाय म्हणून ना, कितेंय वद्दाडी जाय म्हणून ना. आमी खाली देवा मुखार वचून त्या कुमसारीच्या सक्रामेंतांत वचून आमी पातकां आमची रडल्यार पुरो आनी ती पातकां सणून नव्या जिविताक फाटीं परतल्या मात्र पुरो. आमी कितली निर्भागी न्ही मोगाच्यान. आमकां इतलें सलिसायेन मेळचें तें आमी करूंक तयार नाव. त्याच पातकांत लोळोवन लोळोवन आमी आसाव जाल्यार एक बोगसाणें घेवन एक बरी जिणी जियोंक आमकां खुशी ना. तर जेजू सांगता मनशा पूत तुका सुटका दिता जाल्यार तूं खंडीत जावन तुका सुटका मेळटली. सान पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 5 वोळ 10 अशें म्हणटा. मनशान ताच्या जिविताच्या कालार केल्लें सर्व बरें आनी वायट मेल्ल्या उपरांत देवाच्या न्यायाच्या सिंहासना मुखार हाडून दाखोवंक आसा. क्रिस्तते मोगाच्यान आमी ह्या संवसारांत कितलीं पातकां करता. आनी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6 वोळ 10 म्हणटा पातकाची मजुरी जावन आसा मरण. खंडीत जावन मोगाच्यान आमकां हर एकल्यांक मेल्ल्या उपरांत त्या देवाच्या न्यायाच्या सिंहासना मुखार उबे रावता आसतना आमी केल्ले सर्व पातकां आमकां थंय सांगूंक आसात. आमी केल्ले सर्व सुखी थंयसर कळोवन येतात. तवळ देव एक न्याय करता. तो न्याय करचो जावन आसा. त्या देखून ताणें आमकां मरणाचें पनिशमेंट दी जाय. ससणाक मरण आमकां मेळा जाय. पूण आमी भवर्त्यांनी खुमसार जावन आमच्या पातकांचें पारीकपण आमी गेलां जाल्यार खंडीत जावन देवाच्या उजव्या कुशीक बसून आसल्या सोमी येवन सांगतालो बापा हांवें तांकां बोगसिलां, तांकां तुंय बोगसी. आनी खंडीत जावन देव काकुळदार बाप जेजून केल्ली ती सडवण त्या खातीर आमकां समेस्तांक बोगसून एक नवें जिविताक त्याच सर्गराजाक आपण व्हरतलो. तर मोगाच्यान आमकां सलिसायेन मेळ्ळेली ती सडवण आमी आपणा जाय. मनशापूत आमकां सुटका दिवंक आशेता. त्या देखून ताणें सुटका दिल्या ती आमी मोगान भावार्थान आनी बरवशान ती आमी अत्रेगून करीत जाय. मोगाच्यान तवळ खंडीत जावन आमचें जिवीत बदलातलें. जेजून खाली पातकां दावनूच आमकां सुटका दिवना. आमी जर बरें एक कुमसार जायन जाल्यार पातकाच्या सांगाता येवचें तें पनिशमेंट जावन आसा. पिडा, अस्खत काय, देदेसपण आनी मस्त तरांचे आमकां भोगणां ती येतात. भिरांत दिसता. आमी देदेस्पर जाता. मोगाच्यान हें सकट पातकां दावन येता. जेजू हसल्या संगती धांवनी आमकां सुटका दिता. संपूर्ण सुटका तो दिता. पातकां धांवन बोगसाणें अनंत मोरना धांवन आमकां जिवंतपणाक व्हरता. तशेंच ह्या संवसारांत पातकां धांवन येवची हर एक पिडा शिडा तो पयस करता आनी आमकां नवें जिवितांत भरता. तर मोगाच्यान आमी त्या सडवणे खातीर राखून आसा जाय. त्या खातीर आमकां दोन संगती जेजून आमकां सोडयलां आनी दुसरें आमकां खंयच्या खातीर सोडयलां म्हणून आमी जाणा जाय.
आमकां सोडयलां कित्याक म्हळ्यार एक फावटी आमी पातकां धांवन भायर वचून जाल्यार खंडीत जावन आमी देवाक होगळसिता. खंडीत जावन आमी देवाक होगळसिता मोगाचें न्हू. तुमी चिंता तुमी एक बसाक सोडून आसात. बसाक चडटा आसतना तुमचो पांय निसर तुमी पोडच्यार आसात तर भितर आसलो कोणी एक मनीस तुमचो हात धरून तुमकां बाचाव करता जाल्यार तुमी तवळ ताका खाले म्हणटात. खंडीत जावन तुमी ताका उपकार बावडून थँक्यू म्हणटात वय मो. तशेंच पातकांत पडून आसच्या आमकां वयर उखलून धरच्या त्या सोम्याक आमी सदांच थँक्यू म्हणा जाय. ताणें केल्ल्या त्या सडवणे खातीर आमी सदांच ताका थँक्यू म्हणा जाय. मोगाचें न्हू. ताणें आमकां सर वायट आतां राखल्या खातीर आमी ताका थँक्यू म्हणा जाय. ताणें आमकां जिवीत दिल्ल्या खातीर आमी ताका थँक्यू म्हणा जाय. तितलें म्हळ्यार मात्र पावना. आमी दुसऱ्यांक बरें करूंक वचा जाय मोगाचें न्हू. कित्याक सुडका मेळ्ळलो हर एकलो मनीस परत नवो जावन सगळ्यांक ती खबर दिता. दुसऱ्यांक बरें करूंक तो पळयता. तिसऱ्या संगतीन आमी दुसऱ्यांकी बोगसूंक जाय. कित्याक आमकां देवान बोगसिलां देखून आमी एकामेकाकी बोगसूंक तयार आसा जाय. ती जावन आसा खरी सुडका मोगाचें न्हू. सुडका मेळिल्ल्या उपरांत सांब पेद्रूक जेजून अशेंच सांगलें, पेद्रू हांवें तुज्या खातीर मागणें केलां. तूं पडून परत उठल्या उपरांत तुज्या भावांकी तूं थीर कर म्हणून जेजू सांगता ताका. तूं परत पडून उठल्या उपरांत तुज्या भावांक तूं थीर कर म्हणटा. मोगाचें न्हू. आमी कितले फावटी पडून नव्या जिविताक फाटीं येता तर आमी आमच्या भावाक आनी भयण्यांक तांकां तांच्या नव्या जिविताक उठय जाय. कोण शेळेवन गेल्यांत पातकांत पडून आसात तसल्या मनशांक खरी वळख दिवन फाटीं हाडी जाय. सम्याची सडवण दिवन ताका फाटीं हाडी जाय. तर ही उतरां खरेंच जावन आसा. मनशा पूत आमकां सुडका दिता देखून आमकां खंडीत ती सुडका मेळटली. आतां आमी गायनां आयकुची. ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सगलो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओप्सिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता. सगलो जेजू समर्पिता कुशीन सर हांव ओप्सिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता. सर्व सांव दिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. सगळोच जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सर पडटा. लोकी कुशालाय सर सांडटा काणगे सोम्या म्हाका
My name is Sarah. I want to give my testimony. I had met with an accident. My leg was injured very badly. I could not keep my leg on the floor. I was not able to walk properly. The wound on my leg was not getting healed. So the doctor told me to do the diabetic test. I sent a petition to Divine Mercy team and they gave me the word of God. I read the word of God every day and now I can walk properly. I want to thank the Almighty God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, Alleluia. And even I want to thank Brother Prakash and his team for giving me the word of God and also praying for me. Thank you, brother, and thank you, the Divine Mercy team. Praise the Lord. This is Socorina Fernandez speaking from South Goa. I had recently prayed to the God and asked Brother Prakash and his ministry to kindly pray for my two sons who had been stuck for many months due to their passports and visas that were stuck in the consulate. The consulate agencies were not sending my sons Mevin and Myron's passport, and for months they were not granting them visas. They were working on the ship. So I was really upset, and also we were facing severe financial crisis due to their unemployment, and therefore I had prayed to God and asked Brother Prakash and his ministry to kindly pray for my sons so that they get their passport. And after they prayed and they sent us the word of God, we repeated the word of God every day. And last week, my eldest son Myron went on his cruise ship, and in the beginning of November, my second son went to work on the cruise ship. I praise the Lord. I thank the Brother Prakash and his ministry for always praying. Thank you. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्परास विश्वासी मोग केदीन संपना ताचे काकुळती केदींस अंतना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उघडता भगवल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय येता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर. Praise the Lord. I am from Goa and I would like to give my testimony. On my way to work, I slipped with my bike and my right hand was fractured. And that pain was so unbearable, so I consulted a doctor. X-ray was taken and it was said that it's a ligament tear, and the doctor gave me medicine for 1 month. And he also said if the medicine doesn't work for 1 month, I would have to go for a needle surgery. So I sent a petition to Brother Prakash team and they gave me Bible verses to recite. With full trust in the Lord, I kept on repeating the verses every day. After 1 month, again I consulted a doctor and the X-ray was repeated. Doctor said my hand was healed with 80% and no surgery was required. So I thank God for doing this wonderful miracle in my life. And I also thank Brother Prakash and his team for keeping me in their prayers. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें म्हज्या पुताक ताणें चिंतिल्ल्या कॉलेजींत सीट मेळचे पासत आनी एका पुताक ताच्या सेमिस्टर एग्जामांत पास जावन बरे मार्क्स मेळचे पासत ब्रदर प्रकाश आनी टिमा कडेन मागूंक विनंती केल्ली. ह्या वेळा तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच सांगून आशिल्लें. तशेंच म्हज्या मम्मीची भलायकी इम्प्रूव जावचे पासत मागून आशिल्ली.
आतां तिची भलायकी पयलींच्याकी मस्त बरी आसा. देव तिका सदांच सांबाळून दी म्हणून ब्रदर प्रकाश आनी टिमा कडेन मागूंक विनंती करता. आनी देव तांच्या मिसाव कामांत सदांच हजर आसूं दी म्हूण आशेता. प्रेज द लॉर्ड. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आमी तुका आयच्या दिसा खातीर अर्गां दिता, तुका होगलाप दिता. सम्या जेजू मारिफात तुवें आमची सडवण केल्याय. आमकां हर एका फातका दावन बोगसाणें दिवन नव्या जिविताक तूं आपयताय. समी आज देवा बापाच्या उजव्याक बसून झडती करच्या वेळार आमकां सांबाळटा आनी सदांच राखता. आमकां सर्गींचें दायज जावन आमकां दिता. तर त्याच सम्याक आमी अर्गां दिता. मोगाळा बापा, कोण फातकांत आज पर्यंत पडून आसात तांकां समेस्तांक तूं तुज्या स्पिरितान भर. तांचे पातक वळखून नव्या जिणयेक ती पाव अशें कर. तांकां खंडीत जावन सुडका लाभय म्हूण तुजे कडेन परतून मागता. आतां मोगाचे न्हू आमी आनी 4 टेस्टमनी आयकोवचे. हांव मार्गारेट डिसोजा म्हजे 2 साक्षी दिवन कशें वता. हांव हे मागणें वेळ आसल्या वेळार आयकन आसा. हांव गेल्ल्या जानेवारींत काटकेरे मागण्यांक गेल्लें आनी 3 दिसांचे मागणें करून तिसऱ्या दिसा मागण्याच्या वेळार कोणाक भुरगीं ना ताणें उबें रावूंक जाय म्हणून सांगलें. त्या वेळार हांव म्हज्या पुता आनी सुनेचे खातीर उबें रावलें आनी ताणीं काजार जावन 8 वर्सां जालीं. तांकां भुरग्यांचे देणे नासलें. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशान मागलें आनी आमी मागतले. आनी किर्तन 113 वाक्य 9 हांव सदांच आनी म्हजो पती म्हणटले. आनी आतां तांकां भुरगें चेडो भुरगो जाला आनी 2 म्हयने जाले. तशेंच म्हज्या पुताक कामय नासलें. आतां ताका काम जालां आनी तो कामार आसा. हांव देवाक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या, होगळा तुका सुम्या. जेरेमिया 17:14 म्हाका बरो कर सर्वेस्परा आनी हांव बरो जातलो. म्हाका तारण दी आनी म्हजें तारण जातलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. हांव आविला उलयतां. हांव 7 म्हयने प्रेग्नंट हा. म्हाका अकस्मात प्रीटर्म लेबर पेन जालो आनी डॉक्टरा थंय गेलें जाल्यार डॉक्टरान सांगलें प्रायमरी युरीन इन्फेक्शन जालां म्हणून सांगलें आनी एडमीट करपा पडटलें म्हणून सांगलें. हांव एडमीट जालें. म्हजें आनी म्हजे बेबी पासत हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमी लागीं पेटिशन घालें आनी तेमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड वाचपाक दिलें. वर्ड ऑफ गॉड वाचून हांव आतां आनी म्हजे बेबी सेफ आसाय. आमकां आतां डिस्चार्ज मेळ्ळा पूण डॉक्टरान बेड रेस्ट करपाक सांगलां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू. प्रेज जीसस, लव यू जीसस, थँक यू जीसस. हालेलुया जेजू, हालेलुया. All glory and honor for you alone, Lord Jesus Christ. And from Udupi, I want to give 2 testimonies. First of all, my husband went to general checkup and his TMT report came negative. Doctor prescribed him for angiogram. At that time, I sent a prayer request to Divine Mercy group and they gave me words of God. I repeated the words of God continuously. Then he underwent angiogram and miraculously his reports were normal. Thank you, Lord Jesus Christ, for this great miracle. Thank you, Divine Mercy Group, for your continuous prayers. Secondly, my mother, she's 81 years old. One day while getting up in the morning, she fell down and her head hit on the edge of the cot and a big wound had happened on her forehead. 6 stitches were put. I sent prayer requests to Divine Mercy Group and they gave me words of God and I continuously repeated the words of God. Within a week, she recovered completely. Thank you, Lord Jesus Christ. Praise you, Lord Jesus Christ. Thank you, Divine Mercy Group members, for your continuous prayers.
थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या फ्रेंडाची साथ दिवंक आशेता. हांव आनी म्हजो फ्रेंड एकच कंपनींत काम करनासल्या म्हज्या फ्रेंडाची चूक ना जाल्यार ताची सांबाळ करता म्हूण म्हज्या मॅनेजरान सांगलें. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें. ताणें दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांवें आनी म्हज्या फ्रेंडान सदां एक रिपीट करनासल्या आनी त्या सांबाळ दितना ताची सांबाळ कट्ट करनासतना ताका पुरो सांबाळ दिलो. त्या देखून हे देवूळ आजाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ दिता आनी आमचे पासोत्मा केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टीम आनी तुमकां सर्वांक देव बरो करूं म्हूण मागता.